आयज दुसरो दीस मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन ह्या बॅनरा खाल आमी रिजर्वेशनाचो मुद्दो घेवन ट्रायबल डिपार्टमेंटा मुखार धरणां बसल्यात. आतां ऑगस्ट 2025 रिएडजस्टमेंट एक्ट सरकारान नोटिफाय केल्लें. आतां 9 म्हयने जावन सुद्दां जे फर्दर नोटिशन काडपाक जाय आशिल्लें आनी तातूंतल्यान इलेक्शन कमिशनाक पावर दिवपाक जाय आशिल्लें काम करपाचें तें सरकारान अजुनूय करूं ना. आनी आयज ट्रायबल डिपार्टमेंटा मुखार आमची मिटींग जाली आतां आनी ट्रायबल डिपार्टमेंटान वा ट्रायबल मिनिस्टरान आमकां अश्युरन्स दिलां की शुक्रारा खंय कॅबिनेट मिटींग जावपाची आसा आनी कॅबिनेट मुखार तो पुट अप करतले आनी जे सेंट्रल गव्हर्मेंटान जे फर्दर नोटिशन काडपा आहा तें काडपा खातीर आपूण प्रयत्न करता. म्हणून आमचो इतली मागणी आहा और आमचे अजूनय जो मेरेन नोटिफिकेशन येना तो मेरेन आमी धरणांत जे बसल्यात ते उठचे नात. कित्याक आमी नोटिफिकेशन येयले म्हणटकीर आमी उठ्ठले आनी अशें आमी ठाम ठरयलां. आतां सुद्दां मेळून आलें कितें नाही तेच सांगता की हेणी स्पश्ट केल्लें आसा, मिनिस्टरान स्पश्ट केल्लें आसा. कित्याक इन वेळा आमी दिल्लीक गेले, दिल्लीक वचून आयले म्हणजे तवडकर सरूच. आतां तेणी स्पश्ट केल्लें आसा की हांगासर गोवा गव्हर्मेंटा कडेन कांय ना म्हणटा तो, गोवा गव्हर्मेंटा कडेन. पूण कितें एज अ कन्सर्न त्या डिपार्टमेंटाचो आपूण हें आसल्या कारणान आपल्याक हें सगळें फॉलो करचें पडटा. आनी त्या दरम्यान तांच्या लक्षान येयल्लें आसा की हांगासर ते जे ऑर्डिनन्स जे काडपाचें आसा कळ्ळें न्ही, थंय हेचो जो हें आसा होम मिनिस्ट्री आसा म्हणजे आमचे माननीय अमित शहा जे आसा ते किंवा आमचे जे हें आसा प्रधानमंत्री आसा ते तांकां डायरेक्शन दिवपाक शकता असो तेंचो हें आसा. हांवें म्हणलें ते तुमची अंतर्गत बाब आसा कळ्ळें न्ही, तेका लागून तुमी आनी CM जे आसा ते तुमी हें करपाक जाय. म्हणजे आतां जालां अशें की आतां आमी तांकां स्पश्ट केल्लें आसा अशें आसा की हेज्यान फुडें आमी आमचे कडेन आतां सोंसूंक जावचो ना. कारण जे तरेन तुमी हो डिले केलो 9 म्हयने जावन जर तर 4 ओळीचेर तुमकां जर हें जर काडपाक नोटिफिकेशन काडपाक इतको टायम जर लागता आसत आमच्या मनान म्हटल्यार संशय निर्माण जाता की खऱ्यांनीच तुमकां हें आमकां रिजर्वेशन दिवपाचें आसा काय ना हें आमी आतां स्पश्टपणान ताका सांगलेलें आसा. आनी आमी इतकेंय सांगलां जेन्ना सोशल मिडियाचेर ह्या विशयी आतां काल पासून आमी बसले ताचेर आयज म्हटलें तुमकां CMान स्वता जावन तुमकां कन्सल्ट करपाक जाय आसलें बाबा ते बसलेले आसा कळ्ळें न्ही, तेन्ना यो डिस्कस करुया आमी. हें तुमी CMान करपाक जाय आशिल्लें म्हटलें जें तेंच्यांनी आजून करूंक ना म्हटलें. म्हणजे कितें करतात सांग पळया, आमचे कडेन ते दुर्लक्ष करता. आतां तुमी इतकी कवरेज दिता, सगळें हें दिता, ताचेर एक तेंचो स्टेटमेंट येना. एक स्टेटमेंट करपाक जातालो न्ही जो आतां हेणी केलो कोणी ट्रायबल मिनिस्टरान केलो की आतां आपूण आसा तो शुक्रारे दिसा हें आसा तें हें CMानूय म्हणपाक जातालें न्हू बाबा आपूण जाता तुका बेगीन आसा तो तुमचे हो रिजॉल्व करता म्हणून ना जायना. सो सांगपाचें कशें आमी हें कंटिन्यू करतले जो पर्यंत हें जायना आमचें. आमी जी धरणां हें आसा आमचें आंदोलन सुरू केल्लें आसा तें चालू उरतलें. तुम्ही म्हणूंक शकता की ट्रायबल मिनिस्टर तुमच्या आयकता, CM तुमच्या आयकना. कितें ट्रायबल मिनिस्टरान स्टेटमेंट काडला म्हणटा पळय तो ट्रायबल मिनिस्टर 3 वेळा आमच्या बरोबर दिल्लीक वचून आयलो कळ्ळें न्ही. पूण बट फायनली जोर रडटा पेजेक म्हणटा पळय काय न्हू कळ्ळें न्ही. म्हणटकच आतां कितें आसा ताका कितें जाय तें तांकां खबर आसा. पण फायनली जेन्ना ट्रायबल मिनिस्टर कमेंट करता जाल्यार इट इज अ पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट त्याच सरकाराचो. Definitely. सो CMान ट्रायबलान केलो, मिनिस्टरान देखून केलो, वन इन द सेम थिंग न्हू. कोणी ते ट्रायबल मिनिस्टरान तुमी कमेंट केलो म्हणटा, हय CMान करूंक ना म्हणटा न्हू तुमी. हेजेर करूंक ना आतां आमचे काल आतां बसला तेजेर तेंच्यांनी कमेंट करूंक पूण ना. मिनिस्टरान केलो म्हणजे इट इज नॉट अ पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट. मिनिस्टरान कॉग्निजन्स घेतले न्ही. सो तेच म्हणटा. सो इज इट नॉट अ पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट. जालेच न्ही. सो तेच म्हणटा. सो वाय घेतली म्हणल्यार ऑफिशियली इवन प्रेस नोटांतल्यान मिनिस्टरान तें कॉग्निजन्स घेवना. आमकां फक्त आपयले येतात आतां मिनिस्टरान समज क्लियरली समज कॉग्निजन्स घेतला जाल्यार ही वूड हॅव मेड अ स्टेटमेंट बिफोर द प्रेस. सो हे तेणेन म्हटलं तेजेरूच सांगला तुका. आतां ऑर्डिनन्स नाका आमकां, हांव ऑर्डिनन्स गरज ना. जस्ट नोटिफिकेशन 4 ओळीचें नोटिफिकेशन काडून हो जो इशू आसा तो 9 म्हयने पेंडींग दवरपाक गरज नाशिल्ली. सो मिनिस्टर सांगला तेजेरूय विश्वास ना तुमकां. सांगला ताची विश्वास ना म्हणून तुमकां आमी ऑफिशियली आमकां पूण प्रेस ऑफिशियली जे प्रसार माध्यमांतल्यान येवपाक जाय आशिल्लें तें कांय उरना न्ही. पूण तुमकां मिनिस्टरान सांगला म्हणटा न्हू सांगला तूं. पूण करता बाबा केन्नेल एकूच सांगता वॉट इज दॅट नोटिफिकेशन. बील पास केलें
प्रेसिडेंटान एसेंट दिलें. आतां हें सगळें दिल्या उपरांत एकूच गोश्ट उरता, ते नोटिफिकेशनान दे गिव्स द डायरेक्टिव्स टू इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया. वॉट इज दॅट? बाबा गो फॉर वॉट? जे कितें डिलिमिटेशन आसा तें सगळें हें आसा, आमचो सेन्सस सगळो आसा, कळ्ळें न्ही? तेच्या प्रमाणे तेंचो ह्या एक्सरसायजाक 2 ते 2.5 म्हयने लागतले. 2 ते 2.5 म्हयने इलेक्शन. आनी जर तर 2027चे इलेक्शन जर जावपाचें आसा, ते डिसेंबरान सुद्दां जर जालें जर, आनी आतां जर हेंच्यांनी हो विशय जो आसा एक्सपर्टायट केलो आमच्या ह्या 15 दिसां भितर, कळ्ळें न्ही? ते आपल्या कामाक लागतले न्ही. ते रावला कोणाक? हेच्या ह्या नोटिफिकेशना खातीर रावल्ले आसा. सरकार सिरियस समज आशिल्लो आतां जेन्ना नोटिफिकेशन काडिल्लें ऑगस्ट 2025 अपॉइंटेड डेट तेंच्यानी केन्ना करून पावताली. आतां इट शॅल कम इन टू फोर्स वन सच डेट as the central government may by notification in the official gazette appoint. आता appointed date आणि notify समज केली issue resolve जाता, commission can start his work. तू म्हणटा सरकार सिरियस ना. आता समज रियली सिरियस आशिल्लो आमच्या जाग्यार तुम्ही आसल्यार तू कितें म्हणपाचो? रिएडजस्टमेंट ऍक्ट हांव तुमकां विचारता रे. तुम्ही सरकार मंत्रीक तुम्ही मेळोन येयला. हांव मी सांगता रे. सिरियस समज खरेंच सिरियस आशिल्लो जाल्यार जेन्ना ऍक्ट काडिल्लें ऑगस्ट 2000 तेन्नाच अपॉइंटेड डेट नोटिफाय करतालो सरकार सिरियस ना. इट एपियर्स टू बी सो मंत्री सिरियस आहा. मंत्री आता तुम्ही सिरियस आहा तुम्ही मंत्र्याकडे तुम्ही मेळोन येयला. पळय तुका सांगला हांवें, तुम्ही मेळोन येयला. हांव काय मेळोन 3 येयला. वेळा तो वचून आयलो, कळ्ळें न्ही? हें खंय अडटा? हांव आशिल्लो डेलिगेशनाक, कळ्ळें न्ही? खंय अडटा आमी तें पळयलें. जेन्ना अडटा तें पळयलें आमी आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी हें केलें न्ही. They came to the conclusion. मिनिस्टर सिरियस आहा काय तूं मिनिस्टर विचारल्यार बरें जातलें न्ही. तुमकां कितें दिसता? तुम्ही एक और मेळोन येयला मरे. तुम्ही आता मेळोन आयला. प्रत्येक गजाल तुम्ही आमकां विचारली, आता तुम्ही मेळोन आयला. मेळोन तुम्ही येयला मरे. तो सिरियस आसा म्हणून त्यांनी 3 वेळा तो घेऊन गेलो म्हणून आमकां. बरोबर काय न्ही? आनी कितें सांगपाचें परते न्ही? आतां दिसता तो सिरियस आहा. आतां उलयले आमी ते कडेन तो सिरियस आहा म्हणून ताणें सांगलां आमकां शुक्रारा दीस कॅबिनेट मिटींग जाता आपूण सीएमा कडेन उलयता आनी सगळे जाग्यार सो घालता. सरकार सिरियस आसा. सरकार सिरियस आसात आनी म्हणून इतलो मुखार पावले न्हू. पूण सरकाराक आमी पुश केला. आमी तेजे सिरियसनेस पळय ती ह्या जाग्यार हाडपाक आमी सगळे ट्रायबलाचे आमकां उठचें पडलें न्हू. आमकां उठचें पडलें आनी येवचें जागे पडलें, जावचें पडलें बसचें न्हू. पडलें. आतां इम्प्लिमेंटेशन जें एक्ट आहा हें करपाक जाय तें पास जाल्लें आहा पळय तें केन्ना न्हू. आनी म्हणून आमी ना तें लोकांक विश्वास ना. आमकां लिडराक भरपूर सरकाराचेर विश्वास आहा आनी रमेश तवडकराचे जो आमचो ट्रायबल मिनिस्टर आहा तेजेर विश्वास आहा. आतां तो खंय चुकता खंय आडोवन उरता तेजे सरकारान आनी तेजे सरकाराचो वडील पळय आहा मुख्यमंत्री ताणें पळोवपाची गरज आसा. जरी तर तेणें उतर दिल्लें आमकां आतां शुक्रारा दीस जाता म्हणून तें तर जायना जाल्यार आमकां मागीर दुसरें पावल मातशें पडटलें.